Yes, sir. बेताळ म्हणटा तो आमकां आनी आमचे घराब्याक आनी बेताळ सारकें व्हडलें आदलें नातें. आनी आमकां दिसता की बेताळ आमचो जो दसरो आहा तो खरेंच सत्याचें जैत जाता. गोंयान जें आज भशेन चल्लां, जें सर्वसामान्याक कांय न्याय ना, सगळे वस्तूक लांच दिवची पडटा, करप्शन वाडलां आनी गोंयान गोंयकारपणाक वाव ना, अशें जागे अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता बेताळूच आमकां पावल्यार खरें आनी गोंय साल्वार केल्यार खरें. कित्याक गोंय साल्वार करपाची गरज आहा. हें हो सरकार जो आहा ते गोंय विकूंक जायना आहा. सगळे विकता, सरकार गोंय विकता आनी तांचे जे वर्कर आहा ते नोकऱ्यो विकता. नोकऱ्यो विकपाचें बी अड्डो हो सरकाराक लागीं आहा आनी तो थोड्या दिसांनी मेळचो शकता. हाजे पयलीं गोंय साल्वार जावंक जाय, देव आमकां पावूंक जाय आनी आमकां बरी दिशा दाखोवंक जाय. ही दिशा सांखळेकारां खातीर गोंयकारां खातीरूय बरी आसतली अशें हांव फुडल्या वर्साक गोंयकारांक बरे दीस येवचे म्हणून देवा कडेन मागतां.